आम्ही पोटाचे रेल्वे म्हणून आम्ही उलयतले आणि आम्ही कोणाबद्दल काय ना कोणाबद्दल कागाळी काय ना. The village panchayat issued a removal notice for roadside vendors at Round Pond Junction, raising concerns among the vendors regarding their businesses. In response, the vendors voiced their grievances and the panchayat members assured them that they would provide a new location leading to a peaceful resolution as vendors removed their carts. Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne add. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon or Chateau de Brini? Second one. Maruti, sir. मारक किती दाखोबा जाई? 25 carat pure gold. Very rare. ठीक है? गाल आणि आड. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुग काजार मुकळे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewelers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewelers. Trust, purity, quality. Main course, sir. हाँ? आमकां नोटीस दिल्ली सरपंचाकडून तुम्ही हे सगळे स्टॉला काढा म्हणून ती आमची इलिगल म्हणून काढा आम्ही घेतलेले पण आम्ही मातशे पोटाक येयले म्हणून मातशे हायपर जाले हायपर जावन मातशे आमी खंय तरी म्हणजे आमच्या तोंडाचे कितें एक शब्द आयले आसतले त्या बद्दल आमची दिलगिरी व्यक्त करता कारण का की पोटाचेर हितून म्हणटकूच तोंडांतल्यान कितें तरी भायर सरता मागीर आमचे हे मित्र अविनाश सरदेसाय तशेंच आमची भयण सुनीता आनीक नताशा आनी आमची अनिशा वार्ड मेंबर आमची हेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केलें की तुमी काडा आनी तुमी कांयच भिनाका आमी तुमचे बरोबर आसात आनी तुमचेर आमी अन्याय जावपाक दिवचे ना तुमकां खंय तरी आमी तुमच्या पोटाचे खंय तरी सुविधा करतले. आमी हे सगळे पंच मेंबर म्हणजे वार्ड मेंबर अनिशा सुनीता नताशा सगळ्यांनी एक जावन तांकां समजायलें की हे रस्त्यार आसा आमी कोणाच्या पोटार मारपाचें आमची बी इच्छा ना आमकां खबर आसा दोन एकट्याचें पोट म्हळ्यार कितें तें आमी बी गरीब फॅमिलींतल्यान वयर सरिल्ले मनीस पूण कित्याक सामकें रस्त्यार हें आशिल्ले कारणान आमच्या ग्रामसभेक इश्यू आयलो आनी गांवच्या लोकांनी म्हणलें की ते मातशें आल्यात ते फाल्यां एक्सिडंट जाल्यार कितें जालें जाल्यार फुडलो जायत जाल्यार व्हडलो पडलो कित्याक मेन रोड हायवे रोड आनी तेन्ना जमावले केपें वचपाचो रोड तेन्ना तांकां आमी रिक्वेस्ट केलें सुनीतांनी बी तांकां सांगलें वार्ड मेंबरांनी सांगलें ताणें आयकून आज ताणें आमकां स्वता हांगा आपोवन हाडल्या आनी ताणें सांगलें की आमी काडटात तुमचे त्रास जाता जाल्यार आमी काडटात त्या प्रमाणे ताणें आज काडिल्ले हांव तांकां थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा तांणी एक बरे पंचायतीक हेल्प केला आनी गांवच्या लोकांक बरो आदार दिला कित्याक आमी ताका एक आश्वासन दिलां की आमी तांकां खंय तरी कित्याक पोटाचेर कोणाक मारूंक जायना. म्हाका खूब कंप्लेंटी येताली की एक्सिडेंट जाता आनी कितें जाता म्हणून ताका लागून म्हाका हे नोटीसी धाडपा पडले तांकां पोटाक आड येवपा लागून हांवें हे डिसिजन घेतिल्लें ना आनी बेगिनात बेगीन तांकां कितें तरी एक सोल्युशन मेळटलो म्हणून हांव तुमचे कडेन सांगता की आनी तेणी हून ते गाडी काडिल्ल्याक लागून हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं. पूण कधीय समजू कशाय वागो पूण खंय तरी पोटार खंयचोय मनीस खंयचे आमी दोन पांयचे मनीस खंय तरी व्यक्ती जेन्ना पोटाचेर येता ते खंय तरी त्या मनशाचें दुख्ख जाता त्या दुख्खाच्या भरान आमी खंय तरी कोणाक तरी कितें म्हणलें आसलें जाल्यार प्रत्येकान जे आमचे पंच जावं आमचे नाजाल्यार आमचे आमदार जावं तेणी आमच्या बद्दल राग न धरता सरपंच डेप्युटी सरपंच मेंबरान सांगला की आमी ताका खंय तरी जागो दितले म्हणून सो ते उतराचेर हेमी काडला सो हांव मागता लोकल एम एल ए कडेन बाब उल्हास तळेकर तुवें इन्फॉर्मेशन धांवचें हितून आनी पंच सरपंच सगळे जे पंच मेंबर आसा कित्याक जे हांगाचे लोक आसा ती 40 वर्साचे लोक आसा आनी हे लोकांनी तांकां जे मान दिवन आज खाले आसा तेच मानाक तुमी दवरपे आनी जे तुमी उतर दिला तांकां की आपूण खंय तरी हॅबिट करतले तर तुमी हॅबिट करून दाखोवचें ना जाल्यार कशें ओके रावपाचें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.